Thank you, Alex. Well, first of all, I would like to thank Fragan and Swizzle for giving me this opportunity to raise your toast. Thank you. I think I better start in Konkani, my boss. Okay. पहिले स्वातेर देव बरें करूं म्हणटा विटो आनी बाय सकोरीन तेच भाशेन श्रीडॉन जो न्हवऱ्याचो मामा आनी व्हंकलेची माय पाय तेणी म्हाका ही संदी दिली तेंचे भुरग्यांचे आयज काजाराच्या दिसाक 2 उतरां सांगूंक आनी हांव जाणा तुमी सगळीं कान लावून आयकतलीं हांव कितें उलयता पळय तो सारकें सांगचें म्हाकाच खबर ना सांगपाचें म्हणल्यार जायतें आसा पूण वेळाची बंदी आसा आनी चडशे क्रिस्तांवाच्या फंक्शनाक मातसो वेळ जाल्यार सरकाराक रोखडो जोर येता देखूनच आय कीप इट शॉर्ट अँड स्वीट थिंगासोर म्हजी बायलेन म्हाका ऑलरेडी किस दिला कीप इट शॉर्ट अँड स्वीट म्हणून ओके सो तुमी सगळीं जाणां बाय स्विझल आस्ते मुखामळाचे अपुरबायेचे भुरगे आनी बाब फ्रेगन एकदम शांत थंड सोजमोना तेंची इश्टागत कशी जाली आनी 13 वर्सां ती मोगान आसली वाव इट्स अ गुड टायम कित्याक आयच्या जनरेशनाक 13 वर्सां कळप म्हणजे आमची 25 वर्सां लायफाची बाय स्विझल ल्हानूच आसतना आपले एकमोतीन शिक्षण शिकले आनी गोंयांत कामाक रावले तेच बरोबर ते एक कॅटकिस्ट आपले इगोर्जेन जायते भुरग्यांक ताणें शिकयले आनी जायतीं भुरगीं आजून ताका बुगी म्हणटा तेजे पेट नेम बाय द वे पूण सांगपाचें एक उतर आसा हिंगा बाय स्विझल ल्हानूच आसतना तेजी मामी पोड्डेसान कामाक गेल्ली आनी ताजा डाडा विटोन ताका आवयचो आनी बापायचो दोगांयचो मोग दिवन वाडयले ताका देव बिरांतीन बरें कितें वायट कितें सगळें शिकयलें आनी आपल्या पांयाचेर उबें रावपाक ताका सांगलें आनी तेच भाशेन आयज तुमच्या फुड्यान दिसती पडटा बाय स्विझल स्वताक आपूण धाडोस करून आपल्या पांयाचेर तें उबें आसा गोंयांत नोकरी करून तें आयज परदेसांत कामाक आसा युकेच्या देसांत तेणें सगळे युके वचपाची तयारी आपणें स्वताच केली सगळे राटाबोड्यो खंय वचपाक जाय कितें करपाक जाय आनी आयज तुमच्या फुडें आसा अ सेल्फ कॉन्फिडंट गर्ल शूड एप्रिशिएट खरेंच म्हाका अभिनंदन दिसता असली भुरग्यांक पयलें म्हणटच कारण ती सगळीं आपणाचे आयचें जनरेशन आसा तें आपूण जाणा आपूण करता आनी फुडें वचोन करता तेच भाशेन तेज्या गांवांत तेज्या वाठारांत सगळो लोक ताका खूब लायक करता कित्याक ते सगळ्याच्या मोगाचे सगळीं तेजी शेजारी सांगता आमी कसलेंय काम सांगल्यार बाय रोखडेंच करता केन्नाच ना म्हणना सदांच हांसता तेच भाशेन घरा कडेन तेजो भाव स्विंटन दोगांय भाव भयणां एकदम बरी कॅट फायट चलता पूण हय डॉग फायट कॅट फायट पूण ते सदांच आपल्या भावाक प्रोटेक्ट करता आनी भावाकूय आपल्या भयणीचो चड मोग कितें आसा जाल्यार तो आपल्या मामा डाडाक सांगना पूण बाय गो अशें करपाचें बाय हिंग वचपा जाय थिंग वचपा जाय तो आपणाच्या भयणीक सांगता आनी भयण मागीर मामा डाडाक सांगता खरेंच आयच्या दिसाक असली भाव भयणां मेळप एकदम बरें नशिबोंत एकामेकाचो मोग एकामेका थंय चिटकोन रावप व्हेरी गुड व्हेरी वंडरफूल तेच भाशेन बाब फ्रेगन एकदम थंड भुरगो हांसते मुखामळाचो हांवें विचारलें बाबा तुगे कितें काय ना चल 2 उतरां फकत शॉर्ट अँड स्वीट पूण एकदां तूं ताका वळूंक लागलो आनी तो तुज्या वर मिसोड जालो तो तुजोच तूं कितेंय सांग कितेंय कर तो सदांच तुज्या बरोबर आसतलो कसलेय तुका अडचणी येयल्यार बाब फ्रेजर संवसाराचे 4 दिशांनी भोंवला आनी पयलो तो तारवार सर्वीस करतालो आनी तारवार सर्वीस करतना तेणें आख्ख्या समुद्रांतले तुफान पासून पळयलां समुद्रांतलें तुफान पळोवन आनी लायफाचें तुफान पळोवन आयज तो लग्नाच्या संस्कारान एकठांय जाला इगोर्जेचे पावंडे चडून देवा आल्तारा मुखार उबे रावन म्हणला ओय तूं म्हजी पोती हांव तुजो पोती सदांच सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन आमी दोगांय एकामेकाक विस्वासी रावतलीं व्हेरी गुड तशेंच आसूंक जाय एक इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा लायफ इज नॉट अ बेड ऑफ रोजीस नॉर इट इज फूल ऑफ थॉर्न्स सांगपाचें म्हणजे हिंगा एकदां मोगान आसप एकदम बरें सदांच खुशाल कांय प्रॉब्लेम ना टेन्शन ना
काजार जाले लो टेन्शनां स्टार्ट जाता. टेन्शनां कसली नाका जालोली बेश्टे स्मॉल आर्ग्युमेंट्स. सो हे आर्ग्युमेंट्स आसतलेच लायफान आनी आसोंकूच जाय. हे आर्ग्युमेंट्साचेर मोग आनी वाडटा. पूण उतरांनी उलोवपा जाय, आत पांय नाका. हय. आनी म्हाका जाल्यार फ्रेग्रन्स भिरांत दिसता बाय स्विजल म्हाका मोठे दोळे करून दिता. ना बाय तुगे काय म्हणना. पूण जशें म्हणटात मॅरेजीस आर मेड इन हेवन बट मेंटेनन्स हॅज टू बी मेड ऑन अर्थ. तेच भाशेन स्वर्गांत जोडी जायल्या आनी संवसारान आमकां ती मुकम्मल करपाक जाय. आमकां कितें बरें तें करपाक जाय, बरे भाशेन रावपाक जाय. हितून दुसरो आमकां कांयच सांगूंक शकना. ही आमची लायफ. आमी दोगांयनी एकामेकाक कशें सांबाळपाचें तें आमी चिंतपाक जाय. काजारी जिवितांत तुमी दोगांय एकामेकाचें बॉन्ड फेविक्वला भशेन बॉन्ड दोगांय एकामेकाक चिटकोन रावपाक जाय. एकामेकाक तुमी चिटकोन रावली जाल्यार केदेंय तुफान पासून उपरासल्यार तुमी त्या तुफानाक फुडो करतली म्हूण म्हाका खात्री आसा. कित्याक तुमचो नीज मोग 13 वर्सांचो बाब अलेक्सान सांगला ते भाशेन. आनी 13 वर्सां इज अ व्हेरी लॉंग पिरियड. आनी आयज तुमी 7वा साक्रामेंत जोडला आनी काय बरे 2 पारयेचे जोडे आमच्या फुड्यान आसा. होय होय म्हाजी बायल परत म्हाका हात दाखयता. लोक हिंगा नाचपाक रावता तुगे स्पीच आयकपा न्हू. एनीवे सो सांगचे निमाणे 2 उतरां सांगता. झगडात प्रॉब्लेम ना पूण बेडरुमाच्या भायर. बेडरूम फकत मोग आनी मोयपास. मोगान उलोय कितेंय कर बेडरुमा भायर सगळी झगडी. आनी एकदां बेडरुमान पावली खूब मोग करपाचो. खूब केन्ना करता तसलो मोग आतांच न्हू. आयज फाल्यां तुमगेर भुरगीं जाली तेन्ना पासून जितलो तुमी मोग करतली तितलो तुमचो संवसार आनी बरो फुलतलो. पळय रिसंटली जे डॅडी 25 सिल्वर जुबली सेलिब्रेट केल्या. सो एग्जाम्पल तुजे फुड्यानूच आसा. आनी एक म्हाका सांगचें दिसलें स्विजलाची मामी हालींच एक एक्सिडेंट जालो 2 दीस पयले काजराचे. आनी ती म्हाका म्हणूंक लागली बाबा कशें जातलें घरा कडेन रोस आसा हांव नाको. आनी सगळी टेन्शनान बुडलेली. हांवें सांगलें भियें नाका बाय सगळें बरें जातलें फकत देवाचेरूच फावाड दवर. आनी देवानूच ताका आयज आमचे मदें दवरला हिंगा. देखून आर्गां तुका जेजू. आनी हें सगळें सोसूंक बाय स्विजल आनी बाय फ्रेगन दोगांय फिजिकली मेंटली आनी इमोशनली आर वेल प्रिपेर्ड. आनी कोणूय जाल्यार चिंतान बुडपाचो. पूण बाय स्विजलान आपल्या लायफान इतलें पळयलां बाय फ्रेगनान लायफान इतलें पळयलां. तेणी दोगांयनी एकठांय जावन सगळें मोड उडयलां फोडून. ती जाणा कितें करपाक जाय लायफान आमी कशें करपाक जाय. फाल्यां ती काजार जावन युकेच्या देशान वयतली थंय नोकरी करतली. सो हांव तांकां आवडटा एक बरें जिवीत बरें यशस्वी जिवीत हांव तांकां आवडटा. आनी निमाणें सगळ्यांच्या नांवान तुमकां म्हणटा विश यू अ हॅपी मॅरीड लायफ. मे गॉड ब्लेस यू ऑल. गॉड कम टू इंटू युअर लायफ ड्युएल इंटू युअर हार्ट्स. आनी सदांच खुशाल रावची आस्ती रावची. कोणेंय कितेंय म्हणो तुमी एकामेकाक सोडी नाकात केन्नाच. आनी कामाक वयता तेन्ना एक सांगता लास्ट तुमी जेन्ना घरा येतात तेन्ना एकामेका लागीं उलोवयात. कित्याक कामाक गेले म्हणटच टायम ना आसूं फाल्यां उलयतात नाका. घरा येयात एकामेकाशी उलोवयात. सांजची झगडी पासून जाल्यार सकाळीं उठून एकामेक गुड मॉर्निंग किस दियात आनी कामाक वचतात. ओके सो थँक्यू व्हेरी मच. चड वेळ घेना लोक सगळो नाचपाक रेडी आहा. आनी मोतीनीच म्हणटलो आनी कितें रे बाप साहेबिणी लागीं इश्ट करता. सो इट्स माय टायम. थँक यू व्हेरी मच अँड गॉड ब्लेस यू. Ladies and gentlemen, give it up for Nixon. सांगूंक नासलें चड मयदीचो एडवाय चड बरो दिसता. आनी आय लव युअर कॉन्फिडन्स. आय लव युअर स्टायल. थँक यू व्हेरी मच. म्हाका आमची ट्रेडिशन चड लायक